ನಮಸ್ಕಾರ, ನನ್ನ ಹೆಸರು ಜಗದೀಶ್ ನಾಯಕ್ ಅಂತ. ನಾನು ಕಾರವಾರದಿಂದ ಮಾತಾಡ್ತಾ ಇರೋದು. ನಾನು ಈ ವಿಡಿಯೋ ಮಾಡೋದಕ್ಕೆ ರೀಸನ್ ಏನಪ್ಪ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ, ನಾವೊಂದು ಹೊಸದು ನೀವು ಒಂದು ಫರ್ಮ್ ಓಪನ್ ಮಾಡಿದ್ದೇವೆ. ಕಂಪ್ನಿ ಹೆಸರು ಬಂದುಬಿಟ್ಟು ಏರ್ಟೆಕ್ ಅಂತ ಹೇಳಿ, ಏರ್ಟೆಕ್ ಏರ್ ಕಂಡೀಷನಿಂಗ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಿಕಲ್ ಸರ್ವಿಸ್. ನಾವು ಬಂದ್ಬಿಟ್ಟು AC ಆ್ಯಂಡ್ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಿಕಲ್ ಮತ್ತು AMC ತಗೊಳ್ತೇವೆ. ಈ ಥರ ವರ್ಕ್ ಮಾಡಿಕೊಡ್ತೇವೆ. ಕಾರವಾರದಲ್ಲಿ ಆಗಲಿ, ಉತ್ತರ ಕನ್ನಡ ಡಿಸ್ಟಿಕಲ್ಲಾಗಲಿ ಎಲ್ಲ ಯಾವುದಾದ್ರೂ AC ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಇದೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ನೀವು ನಮಗೆ ಕಾಂಟ್ಯಾಕ್ಟ್ ಮಾಡ್ಬೋದು. ನಾವು ಬಂದುಬಿಟ್ಟು ಅದು ಏನು ಚಾರ್ಜಸ್ ಇರುತ್ತೆ, ಅದೇನು ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಇರುತ್ತೆ ಅದನ್ನು ನೋಡಿಬಿಟ್ಟು ಅದ್ರ ಮೇಲೆ ಡಿಪೆಂಡ್ ಅಪಾನ್ ಡಿಸ್ಟೆನ್ಸ್ ಮೇಲೆ ನಾವು ಆ ವರ್ಕ್ನ ಕಂಪ್ಲೀಟ್ ಮಾಡಿಬಿಟ್ಟು ಕೊಡ್ತೇವೆ. ಸೊ ವೈರಿಂಗ್ ಆಗಲಿ, ಮನೆಯದು ಕಮರ್ಷಿಯಲ್ ಆಗಲಿ, ಡೊಮೆಸ್ಟಿಕ್ ಆಗಲಿ, ಪ್ರಾಜೆಕ್ಟಲ್ಲಿ ಸಣ್ಣ ಪ್ರಾಜೆಕ್ಟ್ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಿಕಲ್ ವೈರಿಂಗ್ ಆಗಲಿ, ಆ ಥರ ಏನಾದರೂ ಇದ್ದರೆ ಅದನ್ನು ಮಾಡಿಕೊಡ್ತೇವೆ. ಡಿಪೆಂಡ್ ಅಪಾನ್ ಪ್ರಾಜೆಕ್ಟ್ ಮೇಲೆ ಹೋಗುತ್ತೆ, ಡಿಪೆಂಡ್ ಅಪಾನ್ ಮೆಟೀರಿಯಲ್ ಮೇಲೆ ಹೋಗುತ್ತೆ. ಕಂಪ್ನಿಗೆ ಡೈರೆಕ್ಟಾಗಿ ಕೂಡ ಕಾಂಟ್ಯಾಕ್ಟ್ ಮಾಡ್ಬೋದು. ವಿ ಆರ್ ಇನ್ ಕಾಜುವಾಡ, ಕಾರವಾರ, ಆ್ಯಂಡ್ ದಿಸ್ ಈಸ್ ಮೈ ಮೊಬೈಲ್ ನಂಬರ್. And we have a website also, directly company through. So this is my website, www.airtech.ind.in. Once again I repeat, www.airtech.ind.in. This is our company official website. You can go through there also. And this is my contact number, 8762635125. Once again I repeat, 8762635125. ಇದು ನಮ್ಮ ಕಾಂಟ್ಯಾಕ್ಟ್ ನಂಬರ್ ಆಗಿರುತ್ತೆ ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್. ಸೊ ನಿಮ್ಗೆ ಏನಾದರೂ AC ಕೆಲಸ ಆಗಲಿ, ಎಲೆಕ್ಟ್ರಿಕಲ್ ಕೆಲಸ ಆಗಲಿ, ಯಾವುದೇ ಥರದ್ದು ನಿಮಗೆ ರಿಕ್ವೈರ್ಮೆಂಟ್ ಆಗಲಿ, ಸೇಲ್ಸ್ ಆದರೂ ನಿಮಗೇನಾದರೂ ರಿಕ್ವೈರ್ಮೆಂಟ್, ನೀವು AC ಬೇಕಂತ ಹೇಳಿದ್ರು ನಮಗೆ ಕಾಂಟ್ಯಾಕ್ಟ್ ಮಾಡಿ. ನಾವು ಬಂದುಬಿಟ್ಟು ಸಪ್ಲೈ ಮಾಡಿಬಿಟ್ಟು ಇನ್ಸ್ಟಾಲೇಷನು ಮಾಡಿಕೊಡ್ತೇವೆ. ಆ್ಯಸ್ ಅ ಬೇಸಿಕ್ ಚಾರ್ಜಸ್ ಏನಿರುತ್ತೆ ಅದನ್ನೇ ತಗೊಳ್ತೇವೆ, ಜಾಸ್ತಿ ತಗೊಳ್ಳೋಕೆ ಹೋಗಲ್ಲ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ವೆರಿ ಮಚ್. ಬಾಯ್. हाय फ्रेंड्स, माझे नाव लोहित, हांव कारवारचो. एक्चुअली हे व्हिडिओ कित्याक केला म्हटल्यार आमी कारवार भितर एक न्यू एअर कंडिशनिंग सर्विस सेंटर ओपन केला आणि आमगेले फर्माचें नांव आसा एअरटेक एअर कंडिशनिंग सिस्टम. आणि आमी लायक वर्क्स लायक स्प्लिट AC, कॅसेट AC आणि विंडो AC सप्लाय जावं आणि कितें सर्वीस जावं
आणि लाईक आणि इलेक्ट्रिकल ऑल टाइप्स ऑफ इलेक्ट्रिकल वर्क्स डोमेस्टिकल लाईक होम अप्लायन्स रिपेअर और इलेक्ट्रिकल किती रिपेअर आणि डोमेस्टिक इलेक्ट्रिकल वायरिंग हे सगळे करतो आम्ही हे एअर कंडिशनिंग सर्व्हिस सेंटर स्टार्ट केला आणि आम्ही लाईक स्प्लिट एसी कॅसेट एसी विंडो एसी आणि ऑल टाइप्स ऑफ इलेक्ट्रिकल सर्व्हिस करतात अगर कित तरी तुमगेले कारवार भितर खंय बी एक सर्व्हिस उरल्यार एसीच्या कितें इलेक्ट्रिकलचे कितें काम उरल्यार न्ही सो आमकां सकयल स्लायडार दिल्या नंबरार तुमी कॉल करूं शकता आणि आमकां तुमी कितें कॉल करूं जाय म्हण घेवन तुमकां विचारता मनात एक क्वेश्चन जाता म्हटल्यार अशें तेमकां आमी पयलेच्यान तेमकां म्हटल्यार आपोवला तुमी आतां न्यू येवन घेवन तुमी कितें डिफरंट केलां डिफरंट कितें करता म्हण घेवन सो आमगेलें डिफरंट म्हटल्यार आमी एक कस्टमर सॅटिस्फॅक्शनाक लायक आमी एक ऑब्जर्व करून हें केलां आमगेलें एक पॉलिसी आसा तो पॉलिसी कितें म्हटल्यार आतां तुमी एक कस्टमर कितें जावं एक कारवार भितर कितें तरी कंप्लेंट दिवं एसीचे लायक एसी वर्क जायना कितें तरी प्रॉब्लम आसा आमगेलें इलेक्ट्रिकल कितें प्रॉब्लम आसा एअर कंडिशनिंग कितें प्रॉब्लम आसा ऑन जायना कुलींग ना नाल्यार कितें एक आयस फॉर्मेशन जावं एसीक सो तसलें कितें कंप्लेंट उरला जाल्यार तुमी आमकां कॉन्टेक्ट केल्यार सो आमी विथीन 24 hours भितर तुमगेले कस्टमर जो बी कस्टमर प्लेस आसा ते कस्टमर येवन घेवन आमी तुमकां कितें आसा सपोर्ट आसा कितें सर्वीस आसा ते करून दिता आनी काम करचे पयलीं आनी तुमकां म्हळ्यार आमगेले सर्वीस चार्जस कितें आनी कितें गेला स्पेर्स आनी ताका कितें जाता आनी ताका कितें कॉस्ट जाता म्हण घेवन आमी काम करचे पयलीं तुमकां एक इन्फॉर्मेशन दिता आनी बिफोर एनी जॉब जावचे पयलीं तुमकां आमगेले फेर सांगता आमी आनी अगर आमी काम करता आसतना कितें तरी एक प्रॉब्लम जाला अशें जाल्यार बी ते आमगेले कडच्यान कितें तरी चूक जाल्यार आमी तुमकां ते फ्री भितर करून दिता आनी एक एक्स्ट्रा पॉयंट म्हणल्यार आमगेले कितें तरी आमी कितें स्पेर्स रिप्लेस करता पळय ते ओरिजिनल स्पेर रिप्लेस करतात लायक चायनाचे आनी डुप्लिकेट तांचे एक आतां रिप्लेस केले आनी कितें रिपेर केले परत 2 दिसांक कॉल केलो तुमी परत आनी 2 दिसांच्यान परत फोन करूं लागले अशें प्रॉब्लम आसा ते प्रॉब्लम आसा रिटर्न कुलींग आसा रिटर्न एसी बंद जाले असले प्रॉब्लम तुमकां फेस करूं जायना म्हण घेवन आमी आमगेले कितें स्पेर्स रिप्लेस करता पळय तेजे भितर तुमकां 6 months वॉरंटी दिता मिनिमम रावता मॅक्सिमम रावना